नमस्कार. तुमकां खबर आसतलें आयज आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो बर्थडे आनी तेका आमच्या तमाम मांद्रे मतदारसंघाच्या वतीन आनी म्हाज्या वतीन विश यू अ व्हेरी व्हेरी हॅपी बर्थडे. अशेंच तुमचें आयुश्य अशेंच फुडें बरें जावचें आनी देवाचे आशिर्वाद तुमचेर आसचे. आमचो दोतोर म्हणजे आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, आमी मोगान ताका दोतोर म्हणटात आनी खरेंच बरें दिसता तेंचे लिडरशिपी अंडर आमी काम करतात एज अ MLA आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी डेव्हलपमेंटूच न्हू बाकी इतर गोश्ट्यांकूय तेंचो सपोर्ट आमकां मेळटा. आनी म्हाजें म्हणशीत जाल्यार म्हाका तेंचे कडल्यान म्हणजे ते एक व्हडले भाव कशे आनी सदांच वेलविशर आनी सदांच गायड करतात. कित्याक तेंच्यांनी तेंची वाटचाल जी आहा ती आमदारा पासून स्पिकरा पर्यंत तशेंच मुख्यमंत्री आनी खरेंच कंटिन्युअसली 7 वर्सां ते मुख्यमंत्री गोंयचे म्हणजे हो रेकॉर्ड आमच्या स्टेटीक कंटिन्युअसली 7 वर्सां मुख्यमंत्री रावप आनी ते 7 वर्सांनी तेंच्यांनी कितलेशेच कार्यक्रम घडोवन हाडले. आनी आमच्या सामान्य मनीस म्हणजे सदांच ते चिंत्तना सामान्य मनीस बहुजन समाज कसो वयर सरतलो आनी तांकां बेनिफिट्स कशे मेळटले हेचेर तेंच्यांनी सदांच विचार केल्लो आसा. गेली 4 वर्सां हांव तेंच्या अंडर एज अ MLA काम करता. ते काम करता आसतना तेंचे एक विजन बारीक सामान्य मनशाक खुबश्यो गोश्टी दाखोवन दिता. जशें करून म्हजें घर स्कीम ही तेंच्यांनी बारीक समाजाचे जे मुणकार आसले आनी तांकां फास्ट ट्रॅक करपा खातीर म्हणजे तांकां तेंचें घर मेळपा खातीर तांकां न्याय मेळपा खातीर तेंच्यांनी म्हजें घर स्कीम केली. आनी ते कारणान तुमी पळयता आसतले आख्ख्या गोंयांत वचात थंय म्हजें घर स्किमीचे फॉर्म्स म्हणटात ती अवेलेबल सुद्दां मेळना. म्हणजे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाज्या ऑफिसान फॉर्मां कंटिन्युअसली भरप चालू. म्हणजे लोकांक एक होप एक विश्वास ह्यो तांकां दिसून येयला आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या तांकां पळयतकच. सो अशे खुबशे कार्यक्रम ते घडोवन हाडल्यात. स्पेशली कितलेशेच कायदे दुरुस्ती केले. म्हाका दिसता हांव फाटल्या दिसांनी उलयतालो तेंचे कडेन दोतोर खबर तरी आहा तुवें कितले कायदे चेंज केले बारीक सामान्य मनशाक कितले स्किम्स हाडले ते. म्हणजे म्हाका दिसता हायेस्ट म्हणजे खंयच्या मुख्यमंत्र्याक जर रेकॉर्ड पळयशीत जाल्यार आमच्या दोतोराचो रेकॉर्ड हायेस्ट आसतलो सगळे स्किम्स आनी कायदे दुरुस्ती. ताका लागून तेंचे धन्यवाद म्हणटात. तशेंच खूब गोश्टी आसात सांगपाक टायम पावचो ना पूण थोडे गोश्टी आहात ते हालींच तेंच्यांनी चॅक बाय दोतोर केले. चॅक बाय दोतोर म्हटल्यार सगळ्या महिलांक फ्री म्हणजे 15 दीस फ्री तांकां चॅकअप दवरलेलो. म्हणजे हे कोणें विचारूच करूंक नासलो ते विचारान ते फुडें सरतात. तशेंच तेंच्यांनी स्वयंपूर्ण गोंय करपाचे निर्णय घेतलेलो आसा आनी त्या प्रमाणे ते स्वयंपूर्ण करपाक खुबशे गोश्टी तेंच्यांनी ते सक्सेसफुली जाल्यात. तुमी पळयता आसतले लखपती दिदी आमच्या गोंयानूय आहा आमच्या मांद्रे मतदारसंघानूय आहात. म्हणजे महिला कशी सक्षम जावप आनी महिला कशी आपल्या पांयाचेर स्वयंपूर्ण जावप हे तेंच्यांनी हातीन घेतलेले आसा. तशेंच यूथ यंगस्टर्स तांकां कशें सेल्फ एम्प्लॉयड करप आनी सेल्फ सस्टेन करप हेचेरूय तेंच्यांनी कितलेशेच काम केल्लें आसा. म्हाका दिसता अशे मुख्यमंत्री जर आमच्या स्टेटीक कंटिन्यू करीत जाल्यार म्हाका गोंया आमच्या स्वयंपूर्ण डेफिनेटली जातले. यंगस्टर्सां युथां खातीर जॉब म्हणजे एम्प्लॉयमेंट तांकां क्रिएट करपाक खुबशे गोश्टी तेंच्यांनी केल्या जेणे करून बारीक सामान्य म्हणजे आमी चिंततना कशें चिंतता बरो शिकलेलो ताका खंय तरी बरो पोस्ट मेळचो पूण तेंच्यांनी विचार करतना कशें केलें 10वी फेल जाल्लो आनी 10वी पास जालो हांकां जॉब्स मेळनात म्हणून तेंच्यांनी गोवा ह्युमन रिसोर्सा अंडर कितलेशे म्हणजे युटिलिटीज जावं मागीर ते हावजकीपींग जावं सेक्युरिटी जावं किंवा ऑफिस असिस्टंट जावं म्हणजे कोणी विचारूय करूंक ना. गोवा ह्युमन रिसोर्सान अशें सुद्दां करूं शकतात अशे जॉब क्रिएट करूं शकतात. म्हणजे हे कोणा खातीर चिंतले जे कमी शिकल्यात आनी तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज ना. म्हणजे हे विचाराचे आमचे मुख्यमंत्री आसात. तेंच्यांनी म्हजी बस स्कीम सुद्दां लॉन्च केल्या. म्हणजे तुमी पळयता आसतले बसकार भाव आमचे तेंचे कितलेशेच म्हणजे रूट्स आसले ते बसी चलनात म्हणून तेंच्यांनी तांकां स्कीम लॉन्च केली जेणे करून तांकां बेनिफीट मेळचे. तुम्ही पळयता आसतले आमचो गोंया टुरिजम सेक्टरान आमी फेमस आख्ख्या वर्ल्डाक आनी तेंची ड्रीम आहा की स्पिरिच्युअल टुरिजम जावचें म्हणून. आनी ते
खंय तरी तेंच्यांनी सुरवातूय केल्या आनी आमकांय बरें दिसता की गोंया म्हणटात ते आमी सदांच कोस्टल बेल्टाक पार्टीज आनी एन्जॉयमेंट करपाक अशेंच भायले लोक चिंततात, पूण आमी तेंचे विचार असो आहा की स्पिरिच्युअल टुरिजम जावचें, जेणे करून गोंयचे एक कंप्लिटली वेगळे आकार मेळटलो टुरिजम सेक्टरान. म्हणजे काम करता आसतना ते प्रत्येक क्षेत्रांत सगळ्यांक कन्सिडर करतात आनी तेंच्या खातीर कितें बेनिफीट जावं शकता हें तेंच्यांनी केलें. फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी बील एमेंड केल्लें की एग्रीकल्चर लँड कन्वर्ट जावची ना, सनद मेळची ना म्हणून. हें कोणी विचारूच करूंक नासलें, अशेंच आसलें. म्हणजे शेतीची जागा आयज काल पळयता कोणी कितें खंयचो भायलो लोक येता आनी कितें करतात कन्स्ट्रक्शन, पूण ते खंय तरी तेंचे म्हणजे शेती रावपाक जाय, शेतकऱ्यां कडेन शेतां उरपाक जाय, तेका लागून सुद्दां कायदो केला. म्हणजे तुम्ही प्रत्येक वेगळे वेगळे पद्दतीन पयशे जाल्यार वेगळे वेगळे सेक्टरान तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता आमकां ह्यो मुख्यमंत्री मेळ्ळा तें आमचें भाग्य आनी तेच्या लिडरशिपी अंडर आमी काम करतात, तेका लागून आमी चड खूश आहा. कित्याक प्रत्येक गोश्ट म्हणजे कितलेशेच मांद्रे मतदारसंघात कितलेशीच कामां आसलीं जी कितलीशीं वर्सां पयलीं जावपाक जाय आसलें, सो ते तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केला आनी म्हाका हांगासर मांद्र्यान काम करपाक तेंच्यांनी मोटिवेशन दिलां. हे खरेंच तेंचे धन्यवाद म्हणटा. तेंचे म्हणजे तेंचें आयुश्य बरे भशेन फुडें जावचें, तेंकां देवान बरी शक्ती दिवची, जेणे करून गोंय राज्य आनीक सक्षम जावचें, स्वयंपूर्ण जावचें. म्हाका दिसता आख्खें गोंयची जनता आहा ती तेंच्या वांगडा आसात, हेच्या फुडें रावतली आनी देवाचे आशिर्वाद तेंचेर आसचे, इतलेंच म्हणून म्हाजी 2 उतरां सोंपयतात. धन्यवाद.